Sorvisfora eklaseva Sasna sasna noma tuka Sorvisfora eklaseva Sasna sasna noma tuka Tu povorto, tu bonovedar Tuci moima soglia falta Tu povorto Veda, tuci moima, soglia falta, sorvis fora eklaseva, sasna sasna noma tuka, sorvis fora eklaseva, sasna sasna noma tuka. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी माय मोगा स्वीकार आज ह्या बुधवारा दिसाक हे मिसांत वांटो घेवन 10 बुधवारांतलो चवथो बुधवार आज आमी समारंभता हे मिसांत आमी देवाक दिन वाजता निकिता लुईस आमचे भयणीचे देण्या खातीर निकिता लुईस आज आपल्या फुडले शिकपा खातीर भायल्या गांवांत वता तिचे देवाचो आशिर्वाद आमी खेरीत भाशेन मागुया तशेंच आज आपलो वेडिंग एनिवर्सरी समारंभात आल्बर्ट रोड्रिगीस आनी आल्बा फेर्नांदीस तशेंच 25वो वेडिंग एनिवर्सरी समारंभात सालुझीन आनी एनी सँड्रा डिकॉस्टा तांचे बसत मागतना आपलो वाडदीस समारंभ केल्या बसत मागुया आल्बर्ट रोड्रिगीस मोजेस डिसूजा सिमरन डिकॉस्टा तांकां बापाची खेरीत आशिर्वाद आनी कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया तशेंच हे मिसांत एक आमची भयण अप्सेगान उतरल्या पियेदाद आंध्रात इदोरात सांकवाळीची धाकटी 2 भुरगीं आसात एक चेडूं एक चेडो तिका सासणाची सवस्काय आनी तिचे गोरकाराक आंतोन दवरात हाका आनी तांचे फामिलीक बुजवण हे मिसांतल्यान मागुया आनी आमकांय सदांच आमी मोटरान मोटरसायकलीन भोंवता सुरक्षीत आमकां देवान सांबाळूंक मागुया आज सायबिनवांची भेट ज्या ज्या घरांनी आसात तांचे बसत मागुया वयत्यांत जॉन मोन्सेरात आंतोनेता मोन्सेराताचे कुटुंबांत पाद्री बाट माली स्वामी दुर्गावाडी मारिया फेर्नांदीस व्हडलेंबाट 3 जोडी कॉस्टा जिलाले मोरोड बेल्बिना एतलबिना फेर्नांदीस माशादले मोरोड आयरीन फेर्नांदीस नोमशींत माविन आनी जेनेट गॉमिस आनी नागाळी इजाबेल फेर्नांदीस ह्या कुटुंबांचेर सायबिमांचे भेटे उदेशी देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया आनी ही भेट तांकां ओत्मीक अनुभवाची जावंक मागुया तशेंच मागुया आमचे सिनियर्स काल रेतीर सोंपोवन आपआपले घरा आयल्यान एका सोबीत वातावरणांत एका सोबीत जाग्यार तशेंच इतले सोबीत भोक्तीन ह्या रितीरांत तांणी वांटो घेतलो तांचेर तशेंच जेजुईत पाद्रींचेर आशिर्वाद मागुया आज ते तरणाटी डिकन्स जेजुईत पाद्री जातात 10 वरांचेर बाजिलिकेंत ओल्ड गोवा तांकां याज्ञीकपणाची मागणी मेळटा ते एक जाण एकलो माजोड्डीचो एकलो ग्रेस चर्च मारगांव आनी एकलो कोंगुटचो हे तेगूय तरणाटी आपले शिकोवप पुरें करून आज जेजुईत पाद्री बराबर याज्ञीकपणाची मागणी घेवन गोवा प्रोविन्स वाठारांत काम करूंक जेजू तांकां पाठयतलो तांचे बसत मागतना तांचे आवय बापाय बसत सोयऱ्यां दायऱ्यां बसतूय आमी मागुया आनी भुरग्यांचेर देवाचो पवित्र आत्मो भरपूर वतूं म्हूण प्रार्थुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
जो आसा, जो आसलो आनी सदांकाल आसतलो ते देवा बाबाची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. बामणी नुये पवित्र रितीन बरे भशेन वांटून घेवंक तयार जावं आमी पातकी म्हूण ओळखुया आनी देवाचे बक्षणी मागूंक तयार जावया. काल जाणतान दूख दोतल्यांक बक्षणी दिवंक तुका बापान धाडला. सुमिया काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. तूं बापाची काकूत दया घेवन आमकां आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां शिकोवंक आयलाय. सुमिया काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर. आनी सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. सगळीं आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. तूं मोगूच देवा, मोगान तुवें आमकां रुचलें आनी मोगान जिवंक तूं आमकां आपयते. दिसा दिसपट्टे जिवितान तुजो मोग आमी अनुभव आनी होच मोग दुसऱ्यांक वांटून आमकां तुज्या मोगाची हातयारां कोर. आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आयकुया. भाग्योंत पावलून कोरेतकारांक बरयल्ली पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, अदीक वर्ते देण्याचेर तुमची दोळे लायात आनी सगल्या परस श्रेश्ठ वाट ती हांव तुमकां आतां दाखयतां. मनशाच्यो आनी देवदूतांच्यो भासो हांव उलयन, पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत एक वांसची गांठ ओ किणकिणट्या काशाला सारको. देवाचो संदेश दिवचें देणें म्हाका आसत. सगल्या गुटांची ओलोक आनी सगळी विद्या म्हाका आसत. आनी दोंगोर लेगून एके सुवातेर तावन दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूर्ण भावात आसत. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय. सगळें म्हजें आसलें नासलें तितलें वांटीन म्हजी कूड लेगून लासूंक दीन, पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकारो ना. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. मोग वचता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गौर ना. मोग माणसुगेची शीम उतरना, आपलो आडाव सोडिना, राग दवरिना, वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना. ओनितीन मोग खुशाल जायना, स्वतान खुशाल जाता. मोग सगळें बोगसूंक, सगळें सोत मांदूंक, सगळ्याचो बरोवसो धरूंक, सगळ्या सुसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचें देणें सोदतलें. आठव्यो भासो उलोवचें देणें नपयत जातलें. विद्याचें देणें सोंपतलें, पूण मोग कदींच सोरोना. कित्याक विद्याचें देणें आनी देवाचो संदेश दिवचें देणें ओपूण, पूण सोंपून तें येतूच सगळें ओपूण तें नाच जातलें. हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरगे भाशेन उलयतालों, भुरग्या भाशेन वागतालों, भुरग्या भाशेन चिंतालों. पूण एकदां जाणटो जातूच भुरगेपणावेलें वस्तूंक हांवें पाठ केली. आतां आमी आरशांतल्यान कशीं गोड गोड कितें पळयता, पूण मागीर आमी रूप पळयतले. आतां म्हाका ओलोक आसा ती अर्दी कुटी. मागीर देव म्हाका वळखतो तसोच हांव ताका वळखतलों. आतां ही तिनूच आसात, भावाट, बरवचो आनी मोग. पूण हांचे मदीं उत्तम तो मोग. देवाचें उतर. देवाचें उडोवकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच भागी. पोतून म्हणया, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या
ती खरेंच भागी. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सोडगितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणणी करात. जबाब, जी वर्सां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वासीपणाची. नीट आनी प्रामाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब, जी वर्सां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां भागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें वेंचून काडल्या. जसो ताचेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचे देव तुजी प्रिती. जबाब, जी वर्सां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच भागी. उद्गार. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हळें, हे संस्थेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें सोर करची, ती कोणा सारकी. मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकी ती. आमी तुमकां वेणू वाजयलो पूण तुमी नाचली नात. आमी विलापलें आनी तुमी रोळ्ळी नात. तो स्नान जातार जुवांव जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पिये नासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पियेवन आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा एक पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, 2 वसूलदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तरी देव जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदेशी रुजू जावं येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, सगळ्या आत्मीक देण्या आनीक शेगुणांच्या मदें आज भाग्योन पावलो आमकां सांगता कोरिंथांतल्या क्रिस्तांवांक बरयलेले चिठीन. Above all spiritual gifts and virtues, मोग सगळ्यान व्हडतो, मोग सगळ्यान श्रेष्ठ. आनी काय बरें हें वाचप. जायते फावटी आमी काजराच्या वा लग्नाच्या मिसांत वाचता आनी हेचो देवाचें उतर आमी आमच्या जिवितांत जेल्लीं जाल्यार देर वूड नॉट हॅव बीन एनी डिवोर्स, एनलमेंट, सेपरेशन, टावंट्यो डिशूं आसचें ना. आनी भोव करून लग्ना दिसाक हें वाचप काडटात. भाग्योन पावलूचे चिठींतले 1 Corinthians 13. त्या दिसाक म्हाका दिसता व्हंकले न्हवऱ्याक वेळूच आसना तें वाचूंक आयकूंक. ती तयारी करतात. हॉलांत कोण येतलो कोण येवचो जायचे. भाव भयणीनो,
भाग्योन पावलू सांगता भावार्थ बरोवसो काबार जातली. उत्तलो खोंड मोग सगळ्याहून श्रेष्ठ उत्तम. कोंकणी भाशेन बरें ना हें उत्तर. सगळ्याहून उत्तम तो मोग. फ्लॉप ट्रान्सलेशन. सगळ्याहून व्हडलो द ग्रेटेस्ट अमंग ऑल दीज कार्डिनल वर्च्यूज इज लव. उत्तम म्हळ्यार परफेक्ट इंग्लीश भाशेन. सगळ्याहून व्हडलो भाग्योन पावलू सांगूंक सोदता मोग. आनी तो काय बरे भाशेन घालता. तो म्हणटा देवाच्यो भासो उलोवचें देणें आहा. मागीर लोकांक बोरीं करपाचें देणें आसा. मागीर जायते तरेची देणी आसात. विधवा सायन्स सगळी विधवा म्हाका आसत. दोंगर लेगून एके सुवातेर त्यान दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका भावार्थ आसत. मोग ना. झिरो. भाग्योन पावलो मोग ना जाल्यार कांयच ना. देखून भाग्योन आगुस्तीन म्हणटालो मोग कर तुका जाय तें कर. भाव भयणीनो कितें मोग भाग्योन पावलो मागीर सांगता. कित्यांत आसा. मोग म्हळ्यार सोंसणीकाय. मोग म्हळ्यार सोंसणीकाय. लव इज पेशन्स. आमकां पेशन्स जाय. गोंयांचे रस्ते सगळ्योच पेपरांचेर येता डेथ ट्रॅप्स जाल्यात. धांवता सगळीं इन्क्लुडींग हांव धांवता. कितलीं जाणां फोंडांत पडटात मरतात. कितलीं जाणां एकामेकाक आडावन मरतात. आमचे तरणाटी कितले रस्तीन ती धाकली 2 रोजांची मोटरसायकल चलयतात. मागीर एकामेकाक आडप मारप. लव इज पेशन्स. लव इज पेशन्स. मोग म्हणजे सोंसणीकाय कोणाकूच ना. आनी ती आमकां देल्फिनोन आनी मॅक्सनान आनीक मॉल दे गोवान मेळना. पेशन्स यू कांट बाय. लव तुका तर खरो मोग आसा तूं सोंसणीक घरांत शेजाऱ्याक वाड्यान सोंसणीक. लव मोग म्हळ्यार दया. भाग्योन पावलू सांगता हांव न्हय. मोग म्हळ्यार दया. एकामेका सवेन दया. आमी एकामेकाची चुकी काडूंक भोंवता. चुकी काडूंक भोंवता. एकामेकाक खाला आपटिता. दयाळ मनीस जाचे काळजांत मोग आसा तो आपले दयाळ जिवितांतल्यान दाखयता. मोग म्हळ्यार मोग नाटकाय ना. मोग आसा थंय. मोग आसा थंय बोडाय ना. मोग आसा थंय गर्व ना. मोग आसा थंय माणसुकेची शीम उतरना. आपलो आदाव सोदिना. राग दवरिना. वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना. उनितीन मोग कुशाल जायना. ईच वर्ड इज फूल ऑफ मिनींग. एक उतर. वी हॅव टू एनालायज रादर दॅन जस्ट रीड. एक उतर भाव भयणीनो आमकां नियाळाक उपकारता तसलें. नाटकाय ना. आज कितली जेलजी खंयच्याय क्षेत्रांत वच खूब जेलजी. लोकणीक जिवितांत घोव आनी बायले मदें जेलजी. तूं कोणा कडेन उलोवचो ना. तूं कोणा लागीं उलोवचें ना. हांव 5 जाणां लागीं उलयतलो. जेलजी लोकणीक जिवितांत पुरान. नाटकाय बोडाय. भायली बोडाय. बोडाय दाखोवप. गर्व. भाव भयणीनो एक उतर. मोग माणसुगेची शीम उतरना. मोग आपलो आदाव सोदना. लव डज नॉट टेक इट्स ओन एडवांटेज. सीक इट्स ओन एडवांटेज. आज आमी सगळीं आमचो आदाव सोदता. म्हाका कितें मेळटलें.
म्हाका कितें मेळटलें? हांव एक इगोजी जाल्लो थंय बाटा मेसा जाय ती इगोजेक न्हय लोकांची प्रेस इगोजेक पुरान कितें कोत्ता 5 इकराक कितें मेळ्ळें काय? एक इगोजी जावं आसलो व्हडले सायलाचे रूख आहले व्हडले 5 साल म्हणजे इगोजेचे 5 विकाराचे ते हांवें ताचो सांबाळ केल्लो 7 वर्सां पुरान ते शेंकाळूंक जाय बरे भशेन वयर जायते जाण येताले फादर हो सायलाचो रूख म्हाका 2 लाखांक 2.5 लाखांक पावलो. हांवें बाबारी म्हणलें हांव विकिना हांवें तर विकले ते म्हजे ते 5 साल म्हणजे इगोजेचे 5 विकाराचे तो 5 विकार आसो सोड थंय पूण हांव विकिना. दुसरो 5 विकाराचो ताका सांगतलो वीक आनी कसलोय काम करूंक जाय कर 4 आसले आनी मागीर म्हजो उपरांत आयिल्लो 5 विकार तेजे जालेले मागीर तांकां मूय लागता विकले जाण 4 व्हडले एक 2-2.5 लाखांक. हांवें कित्याक विकूंक ना 5 विकार आमचे सायल विकून गेलो म्हणटले. मोग आपलो आदाव सोदिना राग दवरिना वायट घेतला तें मनान बाळगिना आमकां रोखडो सेंटिमेंट जाता. लव डज नॉट टेक ऑफेन्स. पळय मोग कित्यान खुशाल जाता स्वतांत खुशाल जाता सगलें भोगसूंक सोत मानूंक बोरवोसो दवरूंक सोंसूंक तयार आसा. When we go home, each word is so pregnant with meaning. Each word. देवान पावलो कितले जाणवायेन बरिल्लो आपल्याचे विचून काडलेले आयदोण ताका केल्लो. ही ताची उतरां बांबुडीनो कितली आमकां स्फूर्ती दितात टू अंडरस्टँड द डीप मिनींग ऑफ लव अँड टू अंडरस्टँड द रियल मिनींग ऑफ लव. लेट अस लूक एट द क्रॉस. आमचो भाव सांतान सदांच 12व्या इस्तानार व्यासाक करता आसतना तुवें कितलो म्हजो मोग केलो आनी इतलो म्हूण जेजू आमकां सांगता आनी दोनूय हात विस्तारून कुर्सार मेलो. We find all these in our Savior, where Paul describes the meaning of love. Very easy to write, to translate, very easy, but to live, देखून भाग्यवान पावलो म्हणटा. The greatest is love. हांचे मदें व्हडलो मोग भावार्थ सोंपतलो बोरवोसोय सोंपतलो मोग सोंपतना कित्याक स्वर्गार पुरान मोगाचीच परब. We celebrate love in heaven, love of God for us, and we will experience the presence of God in love. ही कृपा आमकां हे मिसांत मागुया. बेठोन एक आमी गायन गावया. भावा भयणी C10 पान 30 आनी 2 C10 पेज 32. भावा भयणी बापाक भेटून भांगर नाका रुपे नाका आपल्या खर्चा सोबे Jesu tuझे काळीज मागता. आयच्या दिसाक आख्खे जिणेंत देवा कशी गुरीस लेगून मोगा
Jesu म्हाका खोशेन दिता सगळेंच मोचें पापाक मोडटा Jesu म्हाका खोशेन दिता सगळेंच मोचें पापाक मोडटा भयणी भावांनो, आमचें बलिदान सोरपत वेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत ताणें मोहिनी आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्पर आमचे मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमकां एक एकल्याक तुज्या मोवाळ दोयाळ काळजा सारकेलीं कर. दिसान दीस मोगान जिवंक आनी स्वर्गी राज्यांत मोगाचीच परब समारंभूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. गोंय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपत बेजार आनी सासणांचे देवा, आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. तूं एकूच देव जिवो आनी करो. सोर काळा आदी सासणाच्या सासणांक ओगोम परजोळान तुजी येताय. तूं एकलोच बरो आनी सगळे जिविताची जोर. सोर रोसना तुवें रुचल्याय आनी तुज्या आशिर्वादान भरल्याय आनी तुज्या उजवाडाच्या परजोळान तूं दादूशी कोताय. देखून हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दलबार दीस रात तुजी सेवा करतात आनी तुजी मोहिमा रूप रूप बघून निरंतरीन तुका वाखणटात. तांचे बरोबर आमी सगळीं रोचणे तुजे रोचणेच्या नांवान संतोशान आमी हो उद्गार गायता. देवा आमचे बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे ताय तूं भोव मोगाळ. देखून तुजे ताय आमचे उपकारी मौन दाखोवपाक उरलो आमी उंडो आनी सोरो तुजे मुखार हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. अशें तुवें आमकां दिलाय तोच तुजो पूत जेजू आमी तुका भेटयतले. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच जेजून दाकां सोऱ्यान बोलोवली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो आनी ती आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. म्हणजे रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bavartaco gut purgatoryam, Jesu melo. Melo Jesu Chivansa, Jesu Nove Anetaro. बापा जेजून आमकां करूंक सांगला तेंच आतां आमी करता ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो उगडास करून आमच्या मोगा पासत कुर्सार खिळालेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेलें ताचें रोगत आमी तुका भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बरोबर आमकांय तुजे वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून ह्या पवित्र जेवणांत आमकां वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तुरे जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रोगत आमकां दितना ताच्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबा, सिमियांव आमच्या आदारी बिश्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा कडेन मनां काळजाचे एकवटांत आमकां सांबाळ. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून हांगा एबेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आमी मोग करता तांची तूं दया कर. तांकां तुज्या मोगांत राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्यांक भोव करून संपून गेल्ले आमचे भयणी पियेदाद आंध्रादी दवरात तांकां आनी सगळे मरून गेल्ल्या ल्हानांक आनी व्हडांक तुज्या सर्गीच्या सुखांत घे म्हूण आमी विस्वासान प्रार्थता. आंकवार मारी देवाची आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन दोरमूत आमचो आस्कारी बागेवन मिगेल आनी सोर काळीम तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बराबर तुज्या मोगाची परब स्वर्गराज्यांत आमी समरुंक आमकां तयार कर. कोश्टां दुखींक सांपडलेल्या सोमेस्तांची दया कर. देसान देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भाव भयणांक आनी संवसारांतले सगळे मनशांक तुका ओळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जिवंक करपाची. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां उत्तम मोग दाखयलाय. तो मोग ओळखून आमी अजाप जावन तुका वाखणटाव आनी म्हणटाव. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांत. Amen. देव मोग गॉड इज लव बागेवन जिवांव सांगता बागेवन पावलो म्हणटा. मोग म्हळ्यार कितें आनी कशे भाशेन उत्तम जिवीत जिवंक सगळ्याहून श्रेश्ठ सगळ्याहून व्हडलो तो मोग. हे मोगान देवान आमकां रोचल्यांत सांबाळटा आनी तोच मोग ताचो आमी दिसा दिसा अनुभवता. हेच मोगान दुसऱ्यांचोय मोग करून आमकां एक लांब रुंद काळीज एक शांत मन फाव कर म्हूण बरोबर म्हणुया. आमचे बापा तुझें नांव पवित्र, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो रावसायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुरवायटांतली आमकां दिवा. दया करून हे जिवितांत तुजी संस्कार कर. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरभुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यात आमी बरो शानूत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुती सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजे दोन दांगमळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटूया. देवाची शिले संवसाराचे पाप कटले आमची कगलोत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले
आमचे इकाकृत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती. बापाचो उत्तम मोग आमकां परगट करूंक आयिल्लो जेजू, बापाच्या मोगाची निशाणी ताचे कुर्साचें मरण आनी पुनर्जिवनपण. हो जेजू आयज आमकां मोगान जिवंक आमंत्रण करता. हे ताच्या मोगाच्या जेवणांत वांटूक घेतिली आमी सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवचें म्हाका पावना, तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोम्यांच्या वेळार आमी गायन गावुया. जुई प्रिती मोग वस्ता D40 पान 70 आनी 5, D47 पेज 75. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला, ह्या सर्गीच्या देणांचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडींत आमी भोगी सकू. तुजो आनी एकामेकाचो मोग करून हे संवसारांत जिवीत सारून सासणाक मोगाचे परबेन आमी वांटो घेवंक पाव. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूची नावी. आज सांजे 4थो बुधवार 10 बुधवारांतलो आज मिसाची मांडावळ करूंक व्हडलें बाट 1, 2 आनी 3. 1 टेस्ट करतली, 2 वाचप करतली आनी 3 भावार्थ्यांची मागणी करतली. सांजेच्या मिसांत वांटो घेवया. फाल्यां आमी आख्खो दीस परम संस्कारा मुखार मागणी करूंक थारायला.
एके भाशेन आमचेच पिरगोजेची भेटवणी सगळे भावार्थ्यांची ह्या गांवांत रावतल्यांची आनी पयस पयस आसलेल्यांची पुरान सकाळचे 8:30 ते 9:30 पयलें वर जातलें मामराल आनी दुर्गावाडी वाठारांतलीं भाव भयणां आनी एक वर वाड्यान थारायिल्लें आसा. सगळीं आमी बरोबर भक्तीन वांटो घेवया. फाल्यां इगोर्ज उक्ती आसतली आनीक 4:30 ते 5:30 पवित्र वर सगळ्यांचें सोमेस्तांचें वर आसतलें. आशिर्वाद आनी उपरांत भाग्योन मिगेलीचे परबेक आमी माडयेचेर आशिर्वाद घालतले आनी मीस करतले. आशिर्वाद घेतूच आमी भायर सरतले. कॉन्फ्राज आसा तांणी आपली ओपमूस घेवन येवचें आनीक ह्या माडयेंत आशिर्वाद माडयेचेर आशिर्वादांत वांटो घेवचो. शुक्रारा दिसतान आमचें नवें साम इंग्लीशें 480 वर्सांचो उत्सव बरे भाशेन हें आमच्या आस्काऱ्याचें नवें आमी करुया. भायले पाद्री येतले देवाचें उतर परगटूंक आमी सगळीं येवया. भुरगीं जाणटी तरणाटी बरे भाशेन मांडावळीन आनी भक्तीन आमी वांटो घेवया. ह्या वर्साक आमचो बिश्प साहेब आतां 28 सप्टेंबर रोमाक वयतलो. 29 सप्टेंबर म्हणजे आमचे फेस्ता दिसाक तावन हो परिशद सिनड सुरू जाता. सिनड सुरू जाता रोमा शारांत 29 सगल्यांनी थंय आसूंक जाय. आमी तांचे पासत मागुया हो सिनड बरो जावंक आनीक देवाचे आशिर्वाद पवित्र सभेचेर भरपूर पडो. आमची भयण निकिता लुईस आज आपले फुडलें शिकप करूंक भायर वता, UKक वता. ताचे पासत मागुया देवान ताका राखूंक सांबाळूंक आनी आपलें शिकप पूर्ण करपाक. सर्वेश पौर तुमची सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात मोगान तुमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखा. मिसाच्या शेवटाक गायन गावुया. सर्वेस्वराक आर्गां दिया. E10 पान 202 E10 आमी पेज 82 आमी चवथो श्लोक गावचो. सर्वेस्वराक आर्गां